एझेकिएल. इस्रायलाचे राजमाते आनी कुंवरां पासत विलाप. चॅप्टर 19. आतां इस्रायलाच्या फुडाऱ्यां पासत विलापाचें गीत कोर. अशें म्हण: कसली आसली आवय तुमची, शिवां मोदें एक शिवीण. आपल्या पोरां मोदें आड पडून आपल्या पेट्यांक ती बालगिताली. तांतल्या एका पेट्याक तिणें पोसलो, तो एक तन्नो शिव जालो. शिकारी धरून तिचे कुडके करूंक तो शिकलो. मनशांक पर्यान गिरासूंक शिकलो. ताची खबर राष्ट्रांच्या कानार पडली. तांचे खुणींत तो पडलो. सांठळींनी बांदून तांणी ताका इजिप्ताच्या देसांत व्हेलो. आपली आशा फिसकटली आनी आपलो बोरवांचो भोंगलो म्हूण पळोवन तिणें दुसऱ्या एका आपल्या पेट्याक घेतलो आनी ताका एक तन्नो शिव केलो. शिवां मोदें तो भोंवूंक लागलो, तन्नो शिव जालो आनी शिकार धरूंक शिकलो. मनशांकूय गिरासूंक लागलो. तांचे किल्ले ताणें पाड केले. तांच्या शारां दोंगरांचें ताणें घोट्टान केलें. ताचे गरज आयकून आख्खो देस आनी देसांत रावपी सगळीं थोटाक जालीं. तेन्ना भोंवतणचीं राष्ट्रां ताचेर उपरासलीं. ताचेर तांणी आपलें जाळ उडयलें. तांचे खुणींत तो पडलो. सांठळींनी तांकां बांदलो आनी बाबिलोनियेच्या राजाशी ताका व्हेलो. आनी ताचो ताळो आनी केन्नाच इस्रायलाच्या दोंगरांचेर आयकूंक येवचो न्हय म्हूण ताका एका किल्ल्यांत उडोवन बंद केलो. तुजी आवय उदका सोशी लायिल्ले दाखवेली सारकी आसली. खूब उदक आसलें देखून ती फळांनी भरलोली आनी पानांनी माटलोली. तिका घोट खांद्यो जाल्यो. ह्यो खांद्यो रायाल बेटकायट्यो जाल्यो. कुपां पर्यान पावसर ती दाखवेल चडून वाडोन गेली. कितली उंच ती वाडोन गेली आनी कितली ती खांद्यां पानांनी माटलोली तें सगल्यांनी पळयलें. पूण तिका पाळां सयत रागान उमटून काडली आनी जमनीर शेवटून उडयली. उदेंतीच्या वाऱ्यान तिचीं फळां सारकींच सुकयलीं. तिचे कुडके केले. तिच्यो घोट खांद्यो सुकून गेल्यो आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. आतां तिका अरण्यांत एके सुके कोड्डे जमनीर व्हरून लायली. तिच्या खांद्यांतलो उजो भायर सरलो आनी तिच्या खांद्यांचो आनी फळांचो भस्म केलो. तिका आनीक घोट खांद्यो उरूंकूच नात. तांची रायाल बेटकाट्टी आनीक मेळपाची ना. हें एक विलाप गीत, तशेंच तें गावन आयल्यांत. देवाचें उतर हें.